मॅडम प्रतिभा पुतनो राजेश बेरकारान बाकीचे जे जनसमुदाय जे आमच्या एका कॉलाक लागून एका उल्याक लागून जे सगळे हांगा आयले तुमच्या सगळ्यांच देव बरें कर म्हणटा। आमी ल्हान आसतना पिक्चर एक रिकॉर्ड आयकता यंदा कानून है म्हणून अमिताभ बच्चन म्हाका पिक्चरां आशिल्लो। म्हाका दिसता आज यंदा कानून आमच्या गोंयांत चालू जाला। सगळीकडे यंदा धुंदी चालू जाल्यात, रानां कापतात, डोंगर कापतात, शेतां कापतात, सगळीं कापतात। लोक आमचे ह्या सरकाराक कापता म्हळ्यार भिता। हांव कित्याक तें म्हाका कळना। आमी कितले जाण आसा, आमी गोंयकार कितले जाण आसात आनी ते 40 जाण आसा फक्त। अलिबाबा 40 स्टोर म्हणटात असले ते 40 जाण आनी आमी कितले जाण आसा गोंयकार तुमी मेजल्या। जेन्ना म्हाका कोणा तरी एक आसा जाल्यार सांगात, संसद कोणाकडे आसा जाल्यार गोंयचें पॉप्युलेशन कितलें आहा। गोंयांत फक्त 40 जाण आमदार आसा पण आमी ह्या आमदारांक आज भिता, ह्या सगळ्यांक आमी आज भिता। कारण कितें? कारण आज हें जालें आमी भिता म्हणत रामा काणकोणाचेर हल्लो जालो। कित्याक? कारण जनता फुडें येना। आज सुद्दां तुमी पळयतले आमच्या फोंड्यान लोक आसा कितलो, फोंडेचं पॉप्युलेशन फोंडा आनी आमी आसा कितले आज हांगा लोक कितले जाण आयले। सगळे जाण घरांतल्यान भायर सरपाक भिता। ताचें कारणूच हें जाता। हें आज जर अराज्य माजलां, आमकां स्वराज्य जाय आशिल्लें पण हें अराज्य माजलां आज गोंयांत। कित्याक? कारण आमी जे लोक आसा ते भितात। जनता जनार्दन म्हणटा पण जनता जनार्दन उरलेली ना। सगळे खंय नाल्यार खंय बांदून उरलेले आसा। गोठ्यान जशें बांदता तशें बांदलेले आसा आमी। आनी जो पर्यंत आमी गोंयकार म्हणटा पळय न्हीच गोंयकार ते भायर सरना तो पर्यंत कांयच जावचें ना। आमी आसा आज क्रांती मैदानाचेर, नांवूच क्रांती आनी क्रांती गोंयकारांनी आज करपाची गरज आसा। आमच्या हातांनी मेणवात आसा, अग्नी म्हणटा ताका आमी आमच्या हातून हिंदू हातून। ते अग्नीची शपथ घेवया आनी क्रांती घडोवया गोंयांत की ह्या फुडें गोंयांत कोणाचेरूच अटॅक जावचो ना, कोणाच्याच हाचे खातीर जावचो ना। पोलीस जी आसा ही यंत्रणा सेपरेट आसतली, ते इंडिपेंडंट डिसिजन घेवपाक शकतले अशें आसपाक जाय। तांचेर खंयचोच पॉलिटिशनाचो फोर्स जावं इन्फ्लुअन्स आसपाक जायना। आमी गोंयकार जर आज भायर सरल्या, मेन म्हटल्यार आमी वोटिंग करतना जर चिंतून वोटिंग करीत जाल्यार ही पाळी आमचेर येवची ना। फक्त आमी वोट करता पयशां खातीर, सोऱ्या खातीर, चिकना खातीर, जाती खातीर, पाती खातीर, पार्टी खातीर, सिंबला खातीर हें बंद जावपाक जाय। वोट करतना एक मनीस पळयात, तो मागीर खंयच्या पार्टीचो जावं XYZ, पण वोट करतना असो पळया की तो मनीस ह्या फुडाराक आमच्या गोंयकारांक, आमच्या प्रजेक, आमच्या राज्याक एक राज्य दितलो, बरें राज्य दितलो, सुराज्य दितलो। आमकां हे राज्य नाका, जे करप्शन राज्य आज गोंयांत चालू आसा, हे गुंडा राज्य चालू आसा, हे बंद जावपाक जाय। आज रामा जालो, फाल्यां हांव जावपाक शकता, हांवें फोंडेचो एक्टिव्हिस्ट आसा, आमचेरय फाल्यां अटॅक जावपाक शकता। तेन्ना हे अटॅक जावपाक जायना जाल्यार तुमी आमचे बरोबर रावपाक जाय। जेन्ना पब्लीक येतली आमच्या बरोबर तेन्ना कोणूच हें करपाक शकना। एक जर तुमी एक म्हणटा ती लाकडां जर आसता एक बांदून दवरीत जाल्यार कोणाचें मोडपाक जायना, पण एक जर लाठी ती सेपरेट करीत जाल्यार ती लाठी मोडपाक शकता। जेन्ना आमची ताकद दाखोवया, लोकांची ताकद दाखोवया आनी तेन्नाच आमी करपाक शकता। वी वॉन्ट जस्टीस फॉर गोवा, वी वॉन्ट जस्टीस फॉर रामा, and we justice for everyone. Thank you. God bless you, everyone.